विचारलें वॉट वॉज द ऑप्शन. सो हांवें ताका सांगलें केबल काड नाल्यार म्हाका काड. सो दॅट वॉज द ऑप्शन. आनी कितें गव्हर्मेंटाक दिसता आसतलें म्हज्या पेक्षा बरे लोक आहा, सो बरे लोकांक घालता. वॉट आय कॅन स्पीक अबाउट दॅट. यू हॅव टू सी मॅच. मागीर कितें टायम वील टेल नो वॉट वील. आपल्यान सांगिल्लें एक तर केबल काडा नाजाल्यार म्हाका काडा. तांणी केलें तांचें काम अशें एक्झिक्युटीव इंजिनियर काशीनाथ शेटये म्हणटात. इंटरनेट सर्विसीस ठप्प जाल्या उपरांत सरकारान नोडल ऑफिसराचोय पावर कट केलो. नोडल ऑफिसर आशिल्ले काशीनाथ शेटये हांकां केबल काडपाक सांडून तांकांच त्या जबाबदारींतल्यान कुशीक काडले. हाचेर उलयतना एक्झिक्युटीव इंजिनियर म्हणटात सरकाराचें काम तशेंच आसता. कोणाक खंय कितें ट्रान्सफर दिता तें करचें पडटा. हें आपल्याकूय खूब काम आशिल्लें, आपल्याकूय रिलीव केल्ल्यान मातशें बरें जालें अशें ते म्हणटात. सरकाराक दिसता आसतलें म्हाज्या परस बरे लोक आसा म्हण तांकां तें काम दिलां आसतलें अशेंय ते म्हणटात. त्याच प्रमाण इंटरनेट बंद केला आनी आपली ऑर्डर येतकीर सुरू केला हें चुकीचें आसा आनी ताचो आमी निशेध करता अशेंय काशीनाथ शेटये म्हणटात. आतां तुमकां बरे 2 ऑफिसर दिल्या न्ही तांणी एज नोडल ऑफिसर. आनी गव्हर्मेंटाचें काम तशें आसता न्ही. कोणाक केन्ना कोण खंयच्या हेजेर ट्रान्सफर आनी आमचें तें काम तशें न्ही. खंयच्या हेजेर घालपा आता कोणाक. बट वयल्यान तें म्हाका चड कामय आशिल्लें तें बरें जालें रिलीव करून 2 जाणांक घातलो तें. बट तुमी एक जे कितें आसले सिस्टम ताची फॉलो करताले. तुमी कितें फॉलोअप जाता ना तें तुमी पळोवप न्ही. पयशे येता फॉलोअप जाता कितें जाता तें तुमी पळोवप. तितून तुमच्यानी स्टँड बरो घेतलो सर. आनी आतां तुमी तांकां विचारप न्ही ते स्टँड कितें घेता. आतां म्हजो स्टँड गेलो न्ही कित्याक आय एम बीन सुपरसिडेड बाय ते तांणी तांकां म्हज्या जाग्यार घेतला. सर तुमी मातशें फास्ट काम करताले म्हणून बी अशें जालां अशें दिसता. गव्हर्मेंटाचो प्रेशर गव्हर्मेंटाचो सगळे गव्हर्मेंटाक दिसता आसतलें म्हज्या पेक्षा बरे लोक आहा, सो बरे लोकांक घालता. वॉट आय कॅन स्पीक अबाउट दॅट. यू हॅव टू सी मॅच. मागीर कितें टायम वील टेल नो वॉट वील. बट लोक अशें म्हणटाले की इंटरनेट डावन पडलेलो काल सगळे कडेन. ना दॅट वॉज ताणें तें बेश्टें केलां सगळें बंद केलें आनी म्हजी ऑर्डर येतकूच चालू केलें. दॅट वॉज रॉंग थिंग. दॅट वी आर कंडेमिंग. काल सर कट केलें आनी आयज पळयता जाल्यार परते रिस्टोर काम चालू करपाक मेळना. तांकां खांब्यार चडपाक मेळना ते चडटा न्ही. कितें करूं इल्लीगल इट इज जाता. पूण कोण कितें स्टॉप करता तांकां ना. बट एक चल्ला न्ही. बट एक दिसांनी पळोवपाक गेल्यार तुमी सरकाराचो रेव्हेन्यू सर तुमी ते तांकां क्वेश्चन विचारले कोण रेव्हेन्यू हाडटलो ना हाडटलो काय नाका. कोण तांचे रेव्हेन्यू घेवचो ना. कितें पयलीं भशेन चलताले आनी कोण हप्ते घेताले ते तशें चलताले. हे तुमी सर आतां एक दुसरें म्हणजे तुमी आतां हेजें काम करताले एक रेव्हेन्यू मेळपाक लागून ताका लागून आतां खंय तरी एक ते जशें तुमी गोंयचे बरे ऑफिसर कशें काम करताले. सो अशें कित्याक केलें आसलें. हांव तुमकां कशें सांगू सर. म्हाका कितें काम दिता तें हांव करता. आतां म्हाका शुक्रार दीस आनी काम दिलां तेंय आतां प्रॉब्लम जाला जाल्यार तें हांव कितें सांगतलो तुमकां. तशें म्हाका कामाक दिता. खंयचो चार्ज दिलो सर तुमकां. म्हजो चार्ज म्हजे कडेन आसा एक्झिक्युटीव इंजिनियर म्हणून हो आनी 4 चार्जीस आसता. सो ते बाकीचे कामां म्हाका दिता ते करचे पडटा. न्ही तर कितें म्हज्या गव्हर्मेंटान म्हाका आनी म्हज्या बॉसान दिलां तें हांव काम करता आनी आय एक्ट ऑन दॅट. तुमी जे कितें काम केलें तेजेर तुमी संतुश्ट आसा. हांव म्हजें सॅटिस्फॅक्शन आहा. म्हाका जॉब सॅटिस्फॅक्शन आहा. हांव म्हजें काम सारकें करता. हांव पगार घेता. आय एम अ गव्हर्मेंट सर्वंट. हांव सगळ्यांक हेल्पाक आसा हांगा. आनी एवरीवन यू शूड आस्क दीस क्वेश्चन टू एवरीवन कोण गव्हर्मेंट सर्वंट कितें काम करता आनी ताणें दे शूड रिप्लाय. तूं पगार घेता गव्हर्मेंटाचो शूड रिप्लाय. तुजी कितें क्वेश्चन आसा जाल्यार म्हजे कडेन येवन विचारचें कोणें. आय वील रिप्लाय टू इट. हांव पगार घेता फुकट बसपाक न्हय. आय शूड वर्क फॉर दॅट. डबल ट्रिपल कितलें जावं काम करूंक जाय आनी फास्ट करूंक जाय. त्या लागून नाल्यार कितें जाता मागीर लोक गव्हर्मेंट म्हणटा स्लो कामां करता तशें आसूंक जायना न्ही. वी हॅव टू ऑल्सो. आतां माय चीफ इज डुईंग पळय तो कितलें फास्ट काम करता सगळें करता. ताची कामाची पद्दत पळय सगळें अंडरग्रावंड केला ताणें. सो तशेंच जर तुमी कामां करता जाल्यार तेंच्यांनी सुद्दां कामां करूंक जाय न्हू. हांव दॅट आय कॅनॉट स्पीक. हांव म्हजे बद्दल उलोवंक शकता. म्हजे चिफा बद्दल ही इज डुईंग अ व्हेरी गूड जॉब. ताणें बेस्ट काम केलां सगळें केलां आनी इज डुईंग अ गूड जॉब. ताणें कितलें अंडरग्रावंड केलां आनी तो सगळे मिटिंगा घेतल्या सकाळच्यान रात पर्यंत बसता. सर काल एक प्राऊड ऑफ दॅट. काल एक तुमी स्टेटमेंट केल्लो की एक तर म्हाका तुमी ट्रान्सफर करून घ्या नाजाल्यार पयशे भरा. सो तेजो इम्पॅक्ट पडलो. तांकां हांवें सांगलेलें एक तर केबल काडा नाल्यार म्हाका काडा. ताणें केलें न्ही तांचें काम. तुमकां तेंचे कडल्यान जालां अशें दिसता तुमकां. हांव ना दॅट आय बट तुमी बट हांवें तांकां सांगलें. ताणें म्हाका विचारलेलें वॉट वॉज द ऑप्शन. सो हांवें ताका सांगलें केबल काड नाल्यार म्हाका काड. सो दॅट वॉज द ऑप्शन. आनी कितें आय वील नॉट लीव अदरवायज. आय वूड हॅव टेकन ऑल द मनी आनी हांव सगळें घेवपाचो वसूल करूं. सगळें प्रोसिजर करपाचो वसूल करपाक. आतां तुमी फॉलोअप करूंक जाय कितें तें. तुमी फॉलोअप करना जाल्यार तुमी सगळ्यांक नोटीस इश्यू केल्या पयलींच सर. सगळ्यांक केल्या हांवें आनी कितें आसा तेय केल्या. 200 सारकें 200 300 250 बीन आसा ते हांव सारकें तुका कॅल्क्युलेटेड ना कितले. ऑलमोस्ट चडशे हांव मागीर तुमकां सगळें कॅल्क्युलेट जातकूच ते हें करतकूच हांव 1-2 दिसांनी दिता तुका फूल एमावंट कितलो जातलो. बट सर तुमी अजून पर्यंत कोणाकूच अंडर प्रेशर येयना अशी ऑफिसर खूब कमी पळोवपाक मेळटा आमकां.
ते तशें नासता, सगळ्यांनी तशेंच काम करपाक जाय. प्रेशर म्हणजे कितें, म्हजेर काय कोणाचो प्रेशर ना. आय एम रियली म्हजेर कोणाचोच प्रेशर ना. आय वॉज गिवन अ फ्री नो पॉलिटिकल प्रेशर तुमकां कांयच ना. ना, म्हजेर नाशिल्लो. तुम्ही एक बरें काम करतालो सर न्हू, सो तुमकां एक सायड काडले सायडीक काडले. तशें नासता. आतां दुसरें काम दिलां न्ही, आतां आनी कितें कॉम्प्लिकेशन जाता जाल्यार परवा